देव बरो दिसत्यो तुमकां सुमेस्तांक खरी एक फिर्याद रुजू करीचे जाल्यार दोग वा तेग साक्षी जाय म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां दाखोवन दिता. एक भाव सूख करीत जाल्यार ताचें सूख दाखोवन दी. तो आयकात जाल्यार तो पाटी आयला म्हूण चिंत. जर तर तो आयकना जाल्यार दोग वा तेग साक्ष काणयोन थंयसर ते रुजू कर. मात्र न्ही जर तर आयकना जाल्यार ताका सोडू म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां सांगता. आज आमच्या क्रिस्तांव जिणेक दोन वा तीन साक्ष्यो आसात गे. वय आमकां तीन साक्ष्यो आसात. ते जावन आसा पवित्र आत्मो, उदक आनी रगत. वय भाव भयणीनो, त्यो तीन साक्ष्यो आमकां दिल्यात. कित्याक दिल्यात म्हळ्यार आज आमी देवाची भुरगीं जावन आसात, जेजू क्रिस्ताचे भाव भयणी जावन आसा म्हणून ह्यो तीन साक्ष्यो आमकां देवानच रुजू करून दिल्यात. कित्या पासत आमी कोणीय सुखीदार जावन देवा मुखार रावूं नजो, पातकांत रावूं नजो बगर ह्यो तीन साक्ष्यो आमकां रुजू करतात. कितें म्हळ्यार आमी देवा थावन स्विकार केल्लीं जावन आसा. आमचीं पातकां बोगसाल्यांत मात्र न्ही, आमी केदाळ ताचे थंय जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरला. तवळ आमी सूख आदारल्यार, पाताक आदारल्यार केदाळ आमी पाटी पोरतात हांव. ह्यो साक्ष्यो आमच्या मुखार केदाळ आसात. तवळ आमचे थंय ती सोडवण स्विकार जाता म्हणून देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगाता मेळटा थंय हांव आसा म्हणून. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या मदगांत कोण आसा? जेजू क्रिस्त आसा. जेजू क्रिस्ताचे त्यो तीन साक्ष्यो आमकां आज चुकीदार न्ही बगर आमकां दिल्ले ते बोगसाणें ते रुजू करून दाखयता. वय आज जेजू क्रिस्त वैयक्तीक रितीन आमच्या लागीं आयला. तो मनीस जावन आयलो कित्या पासत? आम्हा सर्वांकी सोडोवच्या पासत, पातकां थावन सोडोवच्या पासत मनीस जावन आयलो. पूण ताचे साक्ष कोणी ती रुजू करूंक ना. पूण देखूनच जेजू क्रिस्त कुर्सार मेलो. थंयसर कुर्सार मरता आसतना ताच्या काळजांत हांवन वाडलेलें तें उदक आनी रगत तें साक्ष जावन आसा. आनी ताणें ताचे थंय पावार्थ दवरल्याक पवित्र आत्म्याक पाटयला. ही जावन आसा तिसरी साक्ष. वय भाव भयणीनो, ही साक्ष जर तर आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी भागी जावन आसा. वय देवान दिल्ल्यो तीन साक्षी, देव ही साक्ष पळयता. आज देवा मुखार आमी रावचे जाल्यार आमी जर तर सुखीदार जाल्यारय, पातकी जावन आसल्यारय, जर तर देवा मुखार रावचे जाल्यार ह्यो तीन साक्ष्यो आमकां जाय. आमी गुन्यांवकार न्ही म्हणून रुजू करची. ह्यो तीन साक्ष्यो बापाच्या उजव्या कुशीक बसून जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत ह्यो साक्ष्यो काणयोन तो आमचे पासत विनंती करन आसा भाव भयणीनो. आनी ह्या संवसारांत आमी आसतना खंडीत आमी ताच्या नांवान सांगाता मेळटना तो आमच्या मदगांत आसा. मात्र न्ही, आमच्या भितर तो आसा, आमच्या सांगात आसा. आनी ताच्या सांगाता आमी रावूंक ताणें आमकां विंचून काडला. आनी तो म्हणटा, खंयचीय वस्त तुमी मागतात जाल्यार तो तुमकां दितलो. खंडीत भाव भयणीनो, आमी कितें मागचें तर ताचें सांगातपण आनी की चड आनी चड ताजो एकवट आमी मागया. आमेन.